हांगासर खणप रस्त्याचे चालू जातले आनी सेवेज ट्रिटमेंट सेवेज आमचे हे घालपाचे आसा पयला आनी तेज्या खातीर सगळे आतां हे खणप चालू आसा अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां. आनी विठोबाचें देवूळ आसा थंयच्यान स्टार्ट जावन हे क्रायम ब्रांच पर्यंत खणप सुरू जातले अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां. आनी आमकां डेट दिला की 30 ऑक्टोबर पर्यंत हे काम चालू उरतले. सो आमचे आतां सगळ्या गांवांतल्या लोकांची एक मागणी आसली की आमकां एक मिटींग घेवची स्मार्ट सिटीच्या ऑफिशियल्सांनी आनी तितूंतल्यान आमकां सांगचें की एग्जॅक्ट हो प्रोजेक्ट कितें आसा तो. कित्याक गांवांतल्या खंयच्याच लोकांक अजून पर्यंत कोणें कन्वे करूंक ना की एग्जॅक्ट प्रोजेक्ट कितें आसा, तेजी डेडलायन कितें आसतली, फेज वायज जातलो जाल्यार तो कसो जातलो. सो लोकांच्याय मनान भंय आसा की जे पणजे बीन जाला तशेंच हांगासर समज सारकें जावंक ना जाल्यार मागीर तो सगळोच प्रोब्लेम जातलो. फाल्यां मागीर एमर्जंसी ज्यो आमच्यो सर्विसीस आसा, समज फाल्यां कितें जालें हांगासर जाल्यार एमर्जंसी सिच्युएशनान मागीर गाडयो कश्यो हांगासल्यान भायर काडच्यो, पणजे बीन वयपाक जाल्यार कशें वयचें. सो हो एक गांवांतल्या लोकांच्या मनान एक भंय आसा आनी तेज्या खातीर आमची मागणी आसा की एक मिटींग घेवची आनी ती मिटींगेची डेट कितें आसा ती एक फुडल्या आयतारा सुद्दां दवरल्यार एक लोकांक कन्विनियंट जातलें आनी त्या मिटींगेन सगळ्यांनी सांगचें की तेंच्यांनी सांगचें की एग्जॅक्ट प्रोजेक्ट कितें आसा तो. बाबा रस्ते फोडटा बरें आसा, वी आर नॉट अगेन्स्ट एनी डेवलपमेंट. आमकां खबर आसूंक जाय की बाबा तुमी काम करतले कशें करतले, खंयच्या पद्दतीन करतले. आमी सगळ्या पळयलां, पणजे पळयलां, तालिगांव पळयलां, रस्ते फोडून काबार केल्ले आसा, लोकांक त्रास जाल्लो आसा. आतां डेडलायन दिल्ली आसा, आतां गव्हर्मेंटाचे सदांच अशें की डेडलायन दिता पण डेडलायनीचें काम काबार जायना केन्ना. वी गांवच्या लोकांक सगळ्यांक कळोवंक जाय की बाबा तुमी कशें काम करतले. वी डिमांड स्मार्ट सिटीचो कोण आसा तो कोण आमकां अग्रीड लागता. तुमचे कडेन मागता इतलेंच की गांवच्या लोकांक सांगचें की बाबा मिटींग घेवन आमी असो प्रोजेक्ट करता, अशेंच आमचें काम आसतलें, अशें काम जातलें, ह्या पद्दतीन काम जातलें. स्मार्ट सिटी जावं कॉर्पोरेशन कितें आसा तेजी आमकां मिटींग जाय आनी हांगा प्रोपर बोर्ड मारपाक जाय कोण ऑफिशियल्स ते कॉर्डिनेटींग करतले पळय ते. जेंची भुरगीं स्कुलान शिकता तेंचे एक सजेशन अशें आसा की 25 ऑक्टोबराच्यान हॉलिडे स्टार्ट जाता वीच कंटिन्यू स्टील 20th ऑफ नोव्हेंबराक जी स्कूल स्टार्ट जातली 23 ते 24 तारखेर दसरो 23 तारखेर सुद्दां सांजचे जर एक्सकर्शन जें कितें आसा ते एक्टिविटी स्टार्ट जातर केल्ली देन दे कुड टेकन इट टील 18th or 19th of November. ह्या स्ट्रेसान जर तर काम जर तर केल्लें जाल्यार व्हडलोसो इफेक्ट विलेजर्सांक जावचो नासलो, स्पेशली भुरग्यांक, स्कुलाच्या भुरग्यांक. प्रसाद पोलची फॉर हॅरल्ड टीवी.